अर्गां तुका सुमिया जेजू, होगळाप तुका सुमिया जेजू. जेजू क्रिस्त ते मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमकां सर्वांक कळीत आसा, कर्नाटकांत मेयाच्या 10 तारीखेर 224 224 क्षेत्रांक, विधानसभा क्षेत्राक एलिसांव आसा. आनी हें एलिसांव आमकां हर एकल्यांक बारी गरजेचें, म्हत्वाचें. प्रजाप्रभुत्वांत आमी वोट घालचो आमचो हर एकल्यांचो कायदो. पवित्र सल्लो सांगता, तुमच्या अधिकाऱ्यां खातीर मागा. आमकां मागोवंक आनी तांकां विसून काडूंक देवान दिल्लो आमचो मत चलोवचो, वोट चलोवचो हक्क आमी होगडावन घेवचें नाका. 224 ह्या विधानसभा क्षेत्रांत सुमार पार्ट्यो, सुमार कॅन्डिडेट आसात. आमी कोणाकी खंयच्याय एका पार्टीक धरून रावना, बगार सताच्या वाटेन, नितीच्या वाटेन, मनशापणाच्या वाटेन, भाव बांधवपणाच्या वाटेन जे कोण चलतात आनी आमच्या क्षेत्रांत बरें अभिवृद्धीचें काम करतात, समाजेंत शांतीचें वातावरण पासारूंक पेसाडटात, तसल्या जोखत्या व्यक्ती खातीर विसोवन येवच्या खातीर आमी मागचें. म्हाका भाव भयणीनो, आमकां हर एकल्यांक देव आपोवणें दिता मागणें करूंक. मागचें आमचें काम, दिवचें देवान. आमकां कळीत आसा आमच्या भोंवारी कितें घडटा. फटीपणो, मतांतलेंपणो ह्या भयोत्पादन आज हें सकड सडतें आसा. हाका कारण कितें म्हळ्यार मनशा भितर आसचें एक विकाळ वातावरण म्हूण येत, मनशा भितर आसची अस्कतकाय म्हूण येत. पूण आज आमी देवा लागीं मागया. आज दिव्यवाणी यूट्यूब, दिव्यवाणी लायव्ह यूट्यूब तारपेन हांव तुमकां सर्वांक आपोवणें दिता. आमी हें एलिसांवा खातीर हर एकल्यान आमी मागचें. आमी आमच्या कॅन्डिडेटा खातीर मागचें, ते कोणीय जावन दित. सोम्याक कळीत आसा बरें कितें, लोकां खातीर मागचें कर्नाटकाच्या. आनी ह्या 224 आसच्या जाग्यांनी बरें ह्या राज्य खातीर वावर करचें, काम करचें, व्यक्तींक देव विसून काडूं दी. आनी हे एका पार्टी खातीर मागीर भारी गरजेचें. जंय सबार पार्ट्यो ह्या एलिसांवांत आसात, त्या पार्टी चलोवचे मुखेली आसात आनी तांचे मदें सबार जण ह्या एलिसांवांत रावचेय आसात. तर आमी पयल्यान तावन स्पश्ट आमी खंयच्याय एका पार्टीचेर आमी होंदोवन आसना, बगार कोण सतान, न्यायान, नितीन, मनशापणान ह्या प्रजाप्रभुत्व उखलून धरता तसल्या जोखत्या व्यक्तींक आमी विसून काडचें आनी तांच्या खातीर मागचें. देवाक आसाद कितेंच ना. तर आमच्या ह्या गांवाचेर देवाचे विसनार आशिर्वादां, बेसांवां आमी मागया. मे 10 तारीखेर तुमचो वोट घालूंक विसरनाकात. कसलेंय काम आसूं दी, तें तुमी फाटीं घाला आनी त्या दीस पयलें वचून तुमी तुमचें मतदान हक्क चलया. मोगाचे भाव भयणीनो, 13 तारीखेर गव्हर्मेंट आमकां देव दितलो, आमी मागचें. आनी देवाचें काम देव करता. कित्याक म्हजेक फाराव्या राया मुखार देवान जैत दिलें, गोलियता मुखार दाविदाक जैत दिलें. समस्या गुड्या दोंगरा बरी आसल्यार हांव नाश करतलो म्हणून झकरिया प्रवाद्या मोरिफात जेरुबाबेलाक सांगलें, तुका जैत मेळटलें तुज्या सक्तेन न्हय, तुज्या बोळान न्हय, तुज्या युक्तेन न्हय, पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन म्हूण सांगलें. इस्रायल परजा कितेंच नातली, फाराव्या राया मुखार देवान तांकां जैत दिलें. दावीद गोलियता मुखार कितेंच नातलो, देवान दावीदाक जैत दिलें. मोयजे मुखार फारोवा राय वर्तो जावन आसलो, पूण देवान मोयजेक जैत दिलें. म्हणजे किरकोळ्यांक तो उंच उबारता, बऱ्यांक तो. कित्याक ह्या समाजांत ह्या सगळ्या इतिहासांत आमी पळोवचें जाल्यार पवित्र सभा कश्टांत आसतना अक्रिस्तांव राय जावंक पुरो, देवान तांकां आपुडलेलें आसा. आमी कोणाचेय नास आशेवचें न्हय. हर एकल्यांक परिवर्तन सावलो आसलो, पावल जालो, देवान ताका स्पर्श केलें. देवाच्या स्पर्शा खातीर आमी दैवी काकुळतीचो तेर्स म्हणचो. तेर्साचें मागणें म्हणजे हर एक दीस घरा तेर्स करतना एक कण तेर्स ह्या आमच्या राज्या खातीर, एलिसांवा खातीर आनी जोखते व्यक्ती विसोवन येवच्या खातीर आमी भेटोवचें. आमचें काम मागचें आनी देव खंडीत बरें आमकां दितलो. आमच्या ह्या राज्याक सगल्या जाती कातीचो धर्माचो लोक मोगान शांती समाधानान जियेतले, जावं पुरो व्यापारी आनी सकड काम करचे आशिर्वादान भरतले. तर परत एक फावटी आमी तुमकां उलो दिता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी हर एकली सांगाता मागया आनी देव ह्या आमच्या राज्यांत जैताचें वातावरण, आशिर्वादाचें वातावरण, कृपेचें वातावरण, शांती समाधानाचें वातावरण हाडून दी आनी आमी हर एकली सांगाता मेळोवन मागतना देव जैत दितलो. त्या खातीर ह्या कर्नाटकाच्या 7.5 करोड लोकांचेर आशिर्वाद देवन येवं दी, बेसांव देवन येवं दी, परत एक फावटी हर एका व्यक्तीचेर देवन येवं दी. कित्याक आमकां जेजून सांगलां मोग करा, आमी हर एकल्याचो मोग करता, पेल्याचो मोग करा, तुमकां दुखयिल्ल्या खातीर बोगसून मागणें करा, तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा, दग दितल्या पासत मागा, मागणें जावन आसा वर्तें आमकां हातेर. तर एक गडीभर आमी मागया. सर्वेस्पर बापा अगणीत काकुळदारा, तुका अर्गां होगळाप आनी वाखाणी दिता, तुज्या नांवाक हांव महिमा दिता. ह्या आमच्या कर्नाटका विधानसभा क्षेत्रांचेर तुज्या आशिर्वाद देवन येवं दी. विशेष बापा हांव मागता 224 आमच्या विधानसभा क्षेत्रांत आसची हर एक कॅन्डिडेटाचेर, हर एक पार्टीच्या मुखंडाचेर आनी तांणी करच्या कॅनवासाचेर आशिर्वाद घाल. सतसो आत्मो थंय काम करून अंकर बनपस बंदड्या कोटीचो आत्मो निश्क्रिय कर, बरे जोगते व्यक्ती तूं विसून काड आनी राज्य उदरगतीच्या हंताचेर माया मोगान भाऊ बांधवपणान जिवच्यो कृपा तूं दी. पिडे शेणेन आसचे अस्कत आसचे सगळ्यां तूं बळवंत कर आनी हर एकल्यानी माया मोगान जिवचे बरी कर. तुजी दैवी काकूळ तूं ह्या संवसाराचेर देवन दे. Touch them, Lord, anoint them, Lord, heal, bless for your glory. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांव मागता. सर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. बापो फ्रँकलीन सोजो शिवमोगा दियेसीस म्हज्या खातीर, म्हज्या मिसांवा खातीर मागा. आमेन.